Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. So your host, your well wisher is here to guide you on proper path, proper way. So like कशा असं लायफान म्हणजे लायक एकदा लायक अशा मनीस येता खरेंच म्हाका बरें दिसता अशे मनीस लायक जगांनी आसा. लायक हांव लायक एक दोन दीस पयलीं एक इंटरव्यूवाक गेल्लो लायक ती एक एच आर टिमाची लायक एच आर हेड आशिल्लें मायट बी गर्ल ओनली. कशें आसता तशें मनीस आसूं जाय लायफान, कॅरिंग, सपोर्टींग, अंडरस्टँड जावं जाय. पळय सगळ्यांच्या लायफान कितें कितें नॅगेटीव जाल्लें आसता, सगळ्यांचे पास्ट एक्सपिरियन्स कितें कितें वायट आसता, पूण ते मनशांक लायक कळटा. लायक हातीची जी पांचूय बोटां आमची लायक एक भशेन आसना पळय, तशें सगळे मनीस डिफरंट आसता. सगळ्यांक एक चान्स दिवं जाय, सगळ्यांक एक लायक कितें म्हणटा तें एक ती ऑपॉर्च्युनिटी दिवं जाय. तशें ते मनीस आशिल्लें. सो म्हाका भरपूर बरें दिसलें. लायक हांव तेजे कडेन उलयलो पळय एक 20 मिनटां, म्हाका खरेंच बरें दिसलें. पूण कशें आसा तें एक लायक पास्ट एक्सपिरियन्स आसा न्ही, लायक चेडवांच्या फाटल्यान वचप अशें तें म्हाका लायक आवडना. तें आफ्टर तें म्हाजें जालें जे लायफान तेजें. सो कशें लायफान कोण मेळपाक आहा न्ही जाता. सो लायक दीस इज नॉट लायक वॉट वी से लव स्टोरी विडियो या समथींग या क्रश या समथींग. म्हाका त्या मनशाचो बिहेवियर आवडलो. खरेंच त्या मनशा वालोर म्हणपाचो लायक एक एच आर टिमाचे हेड आसून लायक रिक्रुटींग टिमाचे हेड आसून ते आपलो बिहेवियर असो दाखयता आनी ते स्वता चेंज जायना. ताका कोणी तेजे बॉसान सुद्दां कितें हें दिलें, कितें म्हणटा तें कितें नाका जाल्लें विचारलें, नाका जाल्लें कितें हें केलें, नाका जाल्लें म्हणलें अशें तेजें काम नासतना कितें हाडपा लायलें तें ना म्हणना. तें म्हणटा आपूण करता, मातसो टायम दी करता. दीस इज लायक कशें आहा मान मातशी सकयल घालप दुसऱ्याच्या फुड्यान हें रॉंग नासता. एक टायमार तुका मान सकयलू घालपाक शकता तूं, पूण आपलो सेल्फ रिस्पेक्ट उडोवंक जायना. ते दोनीय करता, आपलो सेल्फ रिस्पेक्टूय उडयना आनी आपलें कामूय करता. दीस इज वॉट आय लायक अबावट हर. लायक इट्स लायक सेम म्हाजो बिहेवियर आसा, पूण कशें आसा एक सर्टन लिमीट आसता पळय तेन्ना हांव मागीर मान सकयल घालिना. जेन्ना रॉंग गोश्ट ती रॉंगूच गोश्ट म्हणटा हांव एक रिस्पेक्टान तुका लायक एक तुजे लायक ऑर्डर्स ते फॉलो करपाक शकता, पूण एक सर्टन लिमीट. तूं तुजें पर्सनल गेन, पर्सनल बेनिफिटा खातीर आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान जाय धुयता हें तें करता हें म्हाका कळ्ळें हें तें हांव डायरेक्ट ना म्हणटा. कशें आसा तेन्ना हांव तुका तुजो लायक जो सेल्फ बिहेवियर या तुजो लायक सेल्फ कितें म्हणटा तें तुका सेल्फ बेनिफिटा खातीर तुजो लायक एक हें आसता स्वार्थी बिहेवियर आसता पळय तेका हांव सपोर्ट करिना. दीस इज वॉट माय एक्चुअलिटी. तुमकां दिसता लायक हांवें इतले कंपनींनी काम सोडलें, बरे जॉब्स केले, फिक्स जॉब्स केले, जाल्यार हांव एक सांगता तुमकां हांवें खंयचोच काम या खंयचोच जॉब असोच सोडूं ना. हांवें सोडलो कित्याक थंय अशें कितें तरी जालें म्हणून हांवें तें काम सोडलें. लायक हांव तुमकां लायक शिफर एंड मॅनेजिसान सांगता अशें लायक थंय अशी हांवें न्यूज आयकली एक चेडवाचेर भरपूर कितें वायट जाल्लें थंय. इवन लायक ते कॅज्युअल्स मानता हांव ते कॅज्युअल भायले आसता, आवटसायडर आसता, आमी तांकां नॉर्मली घाटी म्हणटा, तेंचेरूय अत्याचार जातालो. जेवण सुद्दां लायक बरें मेळनाशिल्लें. दीस इज वॉट द एक्चुअल. जेवण मेळत नाशिल्लें, बस फॅसिलिटी नाशिल्ल्यो. इवन ज्यो नायट ड्युटीजार ते सेक्युरिटी गार्ड्स आहा ते टॉर्चर करताले तेंकां, न्हीद सारकें नाशिल्लें, एकूच शिफ्टी मारताले तेंकां. सो ते वर्साचे 12 म्हयने ते लायक एकूच शिफ्ट करताले आनी मागीर फ्रस्ट्रेट जावन ते गांवांत वयताले पळय ते तांकां काडून उडयताले कामा वयल्यान. कॉन्ट्रॅक्ट टर्म आसून सुद्दां जेन्ना कशें आयलें कंपनी जेन्ना तेंचो फायदो दिसतालो पळय तेंकां दवरताले, नाजाल्यार स्टाफ कमी करपाक ते अननेसेसरी तेंकां काडटाले. दीस इज वॉट. आनी एक्चुअल जे बेनिफीट पर्क्स हे एवरीथींग ते मॅनेजमेंट आपल्या भितर वांटून घेताले. दीस इज वॉट एक्चुअल रियलिटी ऑफ दॅट शिफर मॅनेजीस. आनी इवन लायक हांवें झायडस कॅडिलान सोडलें. झायडस कॅडिलान सोडपाचें रिजन आहा जो गजेंद्र एच आर आहा पळय ते एच आरान म्हाका टॉर्चर केलो. हांवें सांगलें की सर म्हाजे कडेन कशें आहा हांव मेंटेनन्स कायंड ऑफ ड्युटीज हेजे पयलीं करून येयलेले आसा, सो तितून आसा जाल्यार म्हाका पळया म्हण. कित्याक थंय कशें जालें हॅक्टिकूय जाता आनी कशें भरपूर लायक हेतून हितून रावले कारणान म्हाजें कशें जाता ट्रेनींग हें तें जायना. आनी थंयचे लायक ITI केल्लेले थंय व्हडले राजे अशें दाखयता युनियनां आसले कारणान आनी ते तुका अननेसेसरी टॉर्चर करता. हें हांवें ताका रिपोर्ट केल्लेलें. सो तेणी म्हाका उलटें सपोर्ट करचे पेक्षा तेणी म्हाका उलटें तेजेर 4 गाण्यां अशी सांगली. सो 4 गाण्यां सांगली. हांवें ताका सांगलें डायरेक्ट रिजायन दीत तुका, चल हांव वयता बाबा म्हणून. की असले लायक राक्षसाचे प्रवृत्तीचे कंपनीन हांव रावंक शकना म्हणून. तुमी भायर कितले शेअर्स मार्केट आपले दाखया, मार्केट हे दाखया. इवन लायक इन सिप्लानूय सेम इन्सिडंट जाल्लेलो.
पूण सिप्लान कशें आयलें हांव तेन्ना फस्टूच जॉब आशिल्लो म्हागेलो. सो हांवें थंय तितलें मनार घेवना, पूण तें अगेन एंड अगेन जावपा लागलें, परत परत टॉर्चर जावपा लागलो. सो हांवें डायरेक्ट एका मॅनेजराक रिपोर्ट केलें. HR मॅनेजर सांगता इन पास्ट शी हॅवंट बिहेव लायक दीस. शी वॉज लायक कितें तेजें लायक जेका हांव रिपोर्टींग आयलो पळय तेणें हेजे पयलीं अशें केन्ना तशें करूं ना, नाल्यार अशें करचेंच ना असो तेजो मायंडसेट आयलो. तेणें कितें इन्क्वायरी करुना कांय ना करुना. सो हांवें म्हटलें म्हाजे लायक ते 2-3 कितें बॅग्स आयिल्ले ते क्लियर केल्लेले बरें, आनी बरें ऑपॉर्च्युनिटीक जॉयन जाल्लेलो बरो. तो फिक्स जॉब आहा, तितून सॅलरी मेळटा, हें तें म्हाका तितून पडोन वचना. दीस इज वॉट माय एक्चुअल रियलिटी. हांवें जी कंपनी सोडल्या पळय, ज्या कंपनीन काम केलें पळय, त्या कंपनीचें रियल कितें अवकाद आहा, रियल कितें हिस्ट्री आहा, रियल कितें प्रेजेंट सिच्युएशन आहा पळय तें बाय पर्सनली पळयल्लें आसाय. कशें तें वायलेट करता, कशें ऑडीट बायपास करता, बाय पर्सनली पळयल्लें आसाय. हांव बिस्लरीचें अशेंच उलयना. गोवा बिस्लरी अशें लोकांक उदक पियेता तें उदक पिवपाचें लायकीचें नासता. तें मागीर म्हणून ओझोनेटेड वॉटर, प्युरिफायड वॉटर एंड समथींग. हांवें पयलें तें कळमेचें उदक खावयता आनी तें कळमेचें उदक कितलें प्युरिफाय करा. तें कळमेचेंच उदक तें मागीर कॅन्सरा उदक पडटा. थंय इवन लायक थोडे एम्प्लॉइजा आहा तांकां हेल्थ इश्यूज सुद्दां जाल्लेले आसा. दीस इज वॉट एक्चुअल रियलिटी ऑफ बिस्लरी. दीस इज एक्चुअल रियलिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट इन गोवा. सो हांवें विडियो हो स्टार्ट केलेलो एक मनशाचेर, एक HRाचेर स्टार्ट केलेलो आनी एंड केलो एम्प्लॉयमेंटाचेर. सो म्हाका कशें जालें एम्प्लॉयमेंटाचेर उलोवंक जाय आशिल्लें. तें एक लायक मनशान म्हाका लायक एक प्रॉपर गायडन्स दिल्लें कशें लायफान बाबा तूं एक बॅड फेसीन आसता तेन्ना मूव जावं जाय, कशें तुवें एम्प्लॉयमेंट आपलें स्टेबल करूं जाय, कितें एटलास्ट कशें पयशे तर जायूच जगपा खातीर. पूण म्हाका हेंवूय समजता कितले पयशे कमोव, कितले करोडांनी कमोव, लायफ आसता ती एकदांच तुका मेळटा आनी लायफ तुवें एन्जॉयेबल हॅप्पिली जगोवंक जाय. सो आय एम एंडिंग दीस व्हिडियो. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे. प्लीज शेअर दीस व्हिडियो एज मच एज यू कॅन.